गुड मॉर्निंग. सो आमच्या गुड मॉर्निंगची सुरवात आयज अशीशी जाली, बट माझे तुम्ही पळोवंक शकता दोळे अशे सुजलेले आसा बिकॉज झेम बऱ्या भशेन जाली. सो उठल्या उठल्या न्हू चाव करपाक घेतली. कुटी चावे शिवाय म्हाजो काय दीस स्टार्ट जायना. आतां आमी खंय तरी वचपाची आसा. खंय वचपाची आसा तें तुमकां सांगतलें. बट आतां खंय तरी वयता म्हणटकूच न्हू आपल्या हातचें कितें तरी करून घेवंक वचचेंच पडटा. म्हणून न्हू काल राती कडेन तांदूळ आनी उड्डाची दाळ फुगत घातलेली बरे भशेन वांटून काडून बॅटर बीन बरो येयल्लो आनी आमच्या भशेन एका आप्पे म्हणटा हितून गूळ घातले आनी ड्राय फ्रुट्स घातले आनी खूब कितें कितें घालून बरे भशेन न्हू हेजे आप्पे रेडी केले. सो इतले हे आप्पे काडून न्हू म्हाका तर भूक लागलेली. हांवें म्हाजोय स्वताचो ब्रेकफास्ट केलो आनी डब्यान पॅक करून घेतले. डब्यान आतां तुमी पळोवंक शकता गरम मसालो आसा, हिरवो मसालो आसा, आप्पे आसा 2 डब्यांनी आनी भरपूरशे केक आसा. आतां केक कोणाक लागून तेंय तुमकां सांगतलें. सो आतां आमी चोडणा फेरींतल्यान वयतलीं म्हणून चोडणा फेरी कडेन बसून पळयलें जाल्यार हांगा न्हू एक काकी कल्ला उजरायताली. देन चोडणा फेरीच्या भितर बसली आनी मस्त सो व्यू हो पळय तुमच्या बरोबर शेअर करता. सायडीन म्हाजो हजबंड आसलो, तेज्या बरोबर टायम स्पेंड केलो. सो आमकां मेळ्ळेली द्वारका फेरी. आतां खंय गेले, कित्याक लागून गेले, फाल्यांच्या व्लॉगान नक्की सांगतले. लायक, कमेंट, सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. ओके, बाय.